साखरेचो चैत्र उत्सव हो तसो गोंयांतलो खूब व्हडलो उत्सव. चैत्रेच्या पयल्या आठवड्यात सुरू जाता आनी 5 दीस चैत्र उत्सव चलता. सगळ्यात पयल्यात तरी साखरेकारांक आनी सगळींच गोंयकारांक चैत्रेच्यो खूब खूब शुभेच्छा. चैत्र उत्सवाच्या निमित्तान वीरभद्र हो पुराय गोंयभर फेमस आनी वीरभद्र उत्सव पळोवपा खातीर सगळेच गोंयचे लोक ह्या साखरेच्या चैत्र उत्सवाक येता. ही आपली परंपरा देवस्थान समिती खूप बऱ्या पद्धतीने ऑपरेशन आणि ॲडमिनिस्ट्रेशनाचे सगळ्यांचे पदाधिकारी तो उत्सव व्हडा उमेदीन आनी बरो जावचो सगळे प्रयत्न आसतात. साखरेच्या ह्या विठ्ठलापुरांतल्या विठ्ठल मंदिरात हो उत्सव व्हडा उमेदीन जाता. हांव परत एकदा साखरेकारांक आनी सगळेच गोंयकारांक चैत्रेच्यो खूब खूब शुभेच्छा मेळटा. पुराय गोंयांत जे फामाद जो चैत्र उत्सव आणि त्या उत्सवाची सांगता वीरभद्र जो आमचे विधी नृत्य आसा तो आमच्या विठ्ठलापूर साखळे हांगा फाटलीं सगळ्यांची वर्सां हांगा चालू आसा. वीरभद्र म्हणजे एक शक्ती, आदर आणि शिवशंकराचे रुद्र उग्र रूपाचे ते प्रतीक आसा आणि ताजें एक वेगळेपण आमकां साखळे वाठारांत विठ्ठल मंदिराच्या प्राकारांत पळोवपाक मेळटा. दक्ष प्रजापती राजान जो यज्ञ केलो त्या वेळार सतीक जो अपमान जालो आणि त्या अपमानांतल्यान तिणें अग्निदहन केलें आणि तेन्ना शिवशंकराक इतलो राग मारलो ताणें आपली जटा जमीन आपटली. ताच्या उपरांत जो निर्माण जालो तो शिवशंकराचे रुद्र रूप वीरभद्र. ताणें येवन दक्ष प्रजापतीची आपली आवय आपली सती ती गेली आणि ताका लागून तो सगळो तो यज्ञाचो तो विध्वंस करता आणि मागीर तो शांत जाता. अशें सुंदर ह्या कथानकाचेर आधारीत हो वीरभद्र उत्सव हांगा आमच्या विठ्ठल मंदिरांत जालो. म्हज्या बरोबर सगळे जे वाद्यवृंद आसा एका दीपचंदी रागाचेर हे सुंदर अशे जे वाद्य आसा ते फुडें वतात आणि फाटलीं साबार वर्सां हे आमचे जे वाद्यवृंद कलाकार जे आसा न्ही ते सुंदर रित्या हे वाजयतात आणि ही परंपरा चालूच आसा. म्हणटकूच गोंयसून न्हय गोंयच्या भायर कर्नाटक महाराष्ट्रांतल्यान लोक हे वीरभद्र विधी नृत्य पळोवपाक येता की हेका एक पदन्यास वेगळो आसा, हाजें उग्र रूप आसा आनी ताका लागून एक तरेचो वेगळो आमकां वेगळेपण हांगा पळोवंक मेळटा. समस्त गोंयकार हांगा येतात ताका लागून हांव गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हो उत्सव सांगता. आतां रोखडेच हांगा ह्या वेळाचेर रथ उत्सवान ह्या चैत्र उत्सवाची समाप्ती जातली. सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.